भाग्यवान खुर्साचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की लूक चॅप्टर 24 वर्स 36 अशें उलयत आसतना जेजू तांच्या मदेगत येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. जेजू तांच्या मदेगत येवन उबे रावलो शिसांच्या मदें आनी म्हणा लागलो की समाधान तुमकां. ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा तुमकां जण एकल्यांक त्याच सोम्याचें समाधान अनुभव करूंक ह्या स्वते जेजून तुमकां अवकाश दिला. कित्याक समाधान तुमकां सोम्याचें जेजूचें समाधान हर एकल्याच्या जिवितान आज तो आमकां दिवंक आशेता समाधान. कित्याक जावं फुरो आमच्या जिवितान दिसान दीस असमाधान जायत वरते आसा. दिसान दीस आयचो दीस कशें काडचे गे म्हणल्यार हे खंत बेजार आमच्या जिवितान आसा. जावं फुरो पयशे आसल्यांक जावं फुरो पयशे नातल्यांक जावं फुरो भलायकी आसल्यांक जावं फुरो भलायकी नातल्यांक हर एकल्याच्या जिवितान असमाधान खंयच्या ना खंयच्या रितीन जायत वर आसा. त्या खातीर जेजू पळय म्हणजे शिसांच्या जिवितान असमाधान आसलें जावं फुरो जेजू ना म्हणले एक उण्यापण तांणी भोगले जावं फुरो जेजू तांच्या मदें उबे रावता आनी म्हणटा की समाधान तुमकां समाधान. कित्याक हांव आसा तुमच्या मदें. एक घडीभर ह्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आज अर्घ दिव्या ताचे बसोवण्या खातीर एक सेंटेन्स आज आमी अनुभव करूंक जाय. जेजूचें समाधान. जेजूचें समाधान आज आमी अनुभव करून घेता आसतना त्या दुनियाक आमी अर्घ दिवया. तर जेजूक आमी आराधन करया. बापाक आमी अर्घ दिवया. कित्याक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक धाडन हर एक दिसा जेजूचें समाधान तो आमकां दिवन आसा. हे सकाळी ताका अर्घ दिता आसतना स्तुती करता आसतना हे गायनाद्वारे आमचें जिवीत सुम्याच्या समर्पित जेजू नमन करता तुका आराधना तुका जेजू अर्घ दिता तुका नमन तुका जेजू नमन तुका सुम्या वै सुम्या अर्घ तुका जेजू नमन करता तुका अर्घ दिता तुका तुका सर्व स्तुतीने होगलाप जावन जेजू तू मोजो वै सुम्या जेजू जेजू तू मोजो रा तुझ राय जावन आसा दुनिया जेजू तुझ मोजो
Jesu dus muzura Christmas rise on us side. muzu servisu Rise me Jesus. muzu servunda या सकाळच्या वेळात त्या सोम्याक आम्ही अर्घ येत असताना हांगा असते दोन टेस्टमनी ऐकूया ताका आमी वर्णया ताका आमी स्तुती करया. म्हजें नांव फ्लाविया. हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हाका 3 फावटी कोवीड आयिल्लें. तिसऱ्या फावटी कोविडीच्यान जोर ताप आसुल्लो आनी म्हाका कांय ताकनासलें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन केल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांवें कंटिन्यू करनासलें. म्हजो ताप एकच हप्त्यान ताप सुटलो. आनी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजी, म्हाका फेब्रुवारीच्या 17 तारखेक हार्ट अटॅक जालें. म्हज्या जुवेन आनी म्हज्या घोवान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. ताणें देवाचें उतर दिलें. देवाचें उतर कंटिन्यू मागोन आसली आनी हांव 5 दिसांनी हॉस्पिटलांत घरा येयलें. आतां हांव बरी जालां. इतलें म्हज्या जिवितांत अजाप केलां. धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशानी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव स्टेफानिया मँगलोरतावन उलयतां. हांवें म्हज्या धुवे खातीर जावया आनी ताच्या भुरग्या पासून तांकां अमेरिका वचोंक तांच्या इंटरव्यूआन पास जावंक आनी अमेरिका वचोंक मेळोंक मागोवंक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसले. हांव आतां ती अमेरिका पावून जावय कामाक लागला. जेजून केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर जेजूक जावं अर्गां होगळाप स्तुती आनी आराधन. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव आशिर्वादांनी भरून दी आनी जेजूची सुवार्थ सगळ्या संवसारार विस्तारून दी म्हूण मागतां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस, लव यू जीजस, एडर यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. या सकाळच्या वेळार 5 बसोणी आमी जण एकली वडातळा उसान म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. तेदवा सुमेचे नाव उलो मारतले हर एकल्यांक सडवण लागतली. John chapter 12 verse 46. हांवें ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला. देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचोना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. जेरेमिया chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. मॅथ्यू chapter 28 verse 9. तेदवा एकच जाणें जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार तो लागीं सरलो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. पळय म्हज्या मगचे न्हू, हांगा मॅथ्यू chapter 28 verse 9 म्हणटा की जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की समाधान तुमकां. आयच्या दिसा जेजूचें समाधान आमी अनुभव करूंक जाय. जेजूचें सकत, जेजूचें समाधान, जेजूची शांती आमी जण एकले अनुभव करूंक जाय. परत हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आसा. आयकूया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव पयल्यान धन्य देवाक म्हज्या काळजांतल्यान अर्घ दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारांक. म्हज्या घरकाराक 87 वर्सां जालीं. सुमार 2-3 म्हयने तावन ताका कुंकली आसुल्ली आनी मुस्तो दरकाल भरिल्लें. रातीची न्हीद नासली. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 46:1 आनी किर्तन 40:13 दिलें. तें आमी रिपीट करनासले. हांव सुम्या जेजून आतां ताची कुंकली संपूर्ण गूण केल्या आनी बरी भलायकी दिल्या. आमी जेजू काळजांतल्यान अर्घ दितां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक ताचे पासून मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. हांव जुलेट ब्रह्मार्थान उलयतां. म्हजी हांव साक्ष दिवंक आशेतां. सुमार 3 वर्सां तावन हांव आनी म्हजो घोव भुरगे पासून मस्त मेडिशनांनी केलें. मणिपाल हॉस्पिटलांत चॅकअप केल्लें तेन्ना तुमकां भुरगीं जावंक कांयच प्रॉब्लम ना म्हणून सांगलें. हांव म्हज्या रिलेशनान दिल्ल्या लिंका थ्रू ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकत येयली. एक फावटी हांवें पिटिशन धाडलें. म्हाका तांणी देवाचें उतर रिपीट करूंक सांगलें. हांव रिपीट करनात आसली तेन्ना एकच हप्त्यान म्हजो रिपोर्ट पॉझिटीव येयलो. इतले व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां.
तशेंच म्हजे पसत मागेल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक उपकार बावडटा आनी मुखारी म्हजे पसत मागा म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. या सकाळच्या वेळा मोठं नियाळ आज आम्ही करता असताना लूक चॅप्टर 24 वर्स 35 to 48 म्हणशेर एक घडी आम्ही पळया. देवाचे उतार म्हणटा की तवळ वाटेर आपणाकच घडयल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडटना आपणे तांची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. वर्स 36 अशें उलयत आसतना जेजू तांच्या मदगेत येवन उबो रावलो. अशें उलयता आसतना जेजू तांच्या मदगेत येवन उबे रावलो. म्हळ्यार जेजूच्या विशयान ते उलोवनासले, जेजूचे विशयान तर्क करनासले. उंडो मोडटना जेजू कशें ताचें रूप ताणें दाखोवन घेतलें त्या विशयान ते उलयता आसतना पळया. दोगां जाणां म्हज्या नांवान जे कितें मागशात तें हांव तुमकां दिता म्हणल्यार एका मोनाची जावन. पण हांगा पळया ते तर्क करता आसतना जेजू तांच्या मदेगत उबे रावलो आनी म्हणटा की समाधान तुमकां म्हणालो. समाधान तुमकां म्हणालो. कित्याक म्हळ्यार तांच्या जिवितांतले टेंशन आसता फुरो जेजू ना हांगा पुनर्जीवन जाला म्हणटा, जेजू म्हाका मेळ्ळो म्हणटा, उंडो म्हणटा दिश्टी पडलो म्हणटा. जायते तेंच्या मदीं कन्फ्युजन आसता तें जावंक फुरो. हांगा पळय जेजू तांच्या मदीं उबे रावलो आनी समाधान तुमकां. म्हज्या म्हाका जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 पळय. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. म्हजें समाधान म्हळ्यार जेजू जावन आसा समाधानाचो दातर, जेजू जावन समाधानाचें भंडार. आज आमच्या जिवितांत असमाधान, कावजणी, भिरांत, अकंत आसा जाल्यार आमकां सिर्फ जेजू लागीं मात्र येवंक जाय. कित्याक जेजू मात्र आमकां समाधान दिवंक शकता. कितली भाव भयणी म्हणटा ती आयच्या तारखेर ब्रदर ते प्रॉमिसीस आनी ती थोडी उतरां बायबलाची कोटेशनां आमकां धैर्य दिते आसा, बळ दिते आसा, आत्मिकान घट करते आसा. पण थोडी कितले बावणी म्हाका म्हणलें आसा. आयजाया 41:10, आयजाया 45, 2 and 3, जोशुआ 1:9, जोशुआ 1:3 जायती वर्ड्स बरोवन जालें वाचता सदां आसा आमी. आमकां घटाय मेळटा. पळया परतून मुखार. संसार असलें समाधान दिवंक शकना. संसाराची समाधान शाश्वत न्हय. संसार जावं आज समाधान दिता म्हणजे ते शाश्वत समाधान न्हय. सुम्याताय जेजूताय देवून येवचें समाधान मात्र शाश्वत समाधान जावन आसा. त्या खातीर जो कोणी आज आमकां समाधान ना, असमाधान आसा जाल्यार आज सुम्या लागीं मागूंक जाय. जेजू तुजें तें अशें समाधान शाश्वत, तें समाधान आज म्हाका फावो कर. म्हाका दी, म्हज्या कुटुंबान दी, म्हज्या घोवाक दी, म्हज्या बायलेक दी तें समाधान जेजू. कित्याक तूं समाधानाचें भंडार जावन आसाय. पळय परतून मुखार. तुम्ही खंत करची सोडा. तुम्ही खंत करची सोडा. परतून या आमी लूक चॅप्टर 24 वर्स 37 ते सगळेच घाबरले. आपूण एक मेल्ले देखता गाय म्हणून आपुणे मेल्ले देखता गाय म्हणून ताणें चिंतले. कित्याक म्हळ्यार भिरांत कावचिणी जेजू आयलो थंय समाधान म्हणटा जाल्यार तांच्या मोतीक ते रिगाना. कित्याक मेल्ले देखत्या गाय म्हूण चिंता मेल्ले. कित्याक म्हळ्यार हांगा पळय परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की पळय मार्क चॅप्टर 6 वर्स 46 to 52 एक घडी पळय आमी. लोकांक दांड जातस तो मागणे करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडोवंक जाताना मोचवा मध्ये दर्यांत पावलेलो. तो एकलो मात्र तडीर आसलो. वारें विरोधू वळटले जाल्ल्यान आपणाचे शिशू वोलें काडून मोचवो वचोवंक कश्ट जाताले ते ताणें पळयले. मोचवो ओडूंक मुखार वळूंक जायनातले. कित्याक म्हळ्यार वारें विरुद्ध वळटाले. त्या खातीर शीस कश्ट जाताले. ह्या शिसांक कश्टांचे पळोवन जेजू उदका वयल्यान चलोवन वेता. आनी म्हणा लागलो की देखून दर्याचेर चलोवन तो तांचे सरशी आयलो. तो वळ फांत्याची 3 वरां जातीत. तांकां तो उतरोन वेचार आसलो. तो उदकाचेर चलतलो ते पळोवन ते काय मेल्ले म्हूण चिंतून ताणें मेल्ले म्हणून चिंतले. ताणें थंय पळय मेल्ले म्हणून चिंतले.
म्हळ्यार हर एक थोड्या पटी म्हणजे मगच न्हू आमच्या जिवितान नेगेटिव्ह हर एक वेळा मेल्ले कोणी कितें केलां जायना जायतच ना मुखार वचूंकूच जायना लॉस जाला वयर येवंक जायना नेगेटिव्ह पण हांगाय मेल्ले म्हण चिंतलें हांगाय ते चिंतात मेल्ले कितें आयलां मुखार म्हणून चिंतून ताणें बोब मारली कित्याक सकडांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवूच तो हांगा म्हणटा पळय शिसांक पळय शीस कश्टांचे पळय जेजू तांचे लागीं गेलो तांची जिवितां मेल्ले म्हण चिंतलें तेणी जाल्यार जेजू म्हणटा धैर्य घेया हांवूच तो आनी थोड्या वेळांनी उदकाक आनी वाऱ्याक शांत करता आनी सगळो दर्यो शांत जाता म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां जण एकल्याक एक बो अपुर्बायेचें शिकोवण जावन आसा पळया आमचे कश्ट पळयता जेजू हांगा म्हणटा की मोचवो तेंच्यान काडूंक जायनातलो शिसांचे कश्ट जेजू पळयता आनी जेजू उदका वेल्यान चलोन वेगी तांचे लागीं वेता आनी दर्याक शांत करूंक तो आशेता जाल्यार शिसांच्या मदीं तसो दुबाव तशेंच परतून ते उसारतात हांगा पळय प्रत्येक तरान वर्स 38 म्हणटा की पूण तो तांकां सांगूंक लागलो तुमी कित्याक घाबरल्यात तुमच्या मतीन तुमी दुबावतात कित्याक पळया म्हजे हात आनी म्हजे पांय हांवूच तो म्हाका हात लावन पळया हांवूच तो म्हाका हात लावन पळया आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी दुबावांतल्यान सुटका जावन घेवंक जाय आज आमच्या जिवितान समाधान दिवंक जेजू आमच्या मदें आसा हर एक दिसा आमच्या जिवितांत शांती आनी समाधान लाभयता हर एक दिसा न्हय की आमच्या जिवितान मेल्ले कोणें कितें केलां कश्ट आयल्या वेळार दुबाव आयल्या वेळार अकंत आयल्या वेळार इरार आयल्या आसल्या वेळार असमाधान आसल्या वेळार आमी कितें कोणें कितें केलां आनी कितें म्हूण मतीन चिंतचें न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू आज पुनर्जीवन जाल्ल्या त्या सर्वंदार जेजूचेर आमचें पूर्ण दिश्ट कांसोवया ना दुबळीक आयल्या वेळार घरांत असमाधान आयल्या वेळार समाधान नासल्या वेळार चंचल जाल्ल्या वेळार कावचें सांपडल्या वेळार हिरारान पडल्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी परतून ते नेगेटिव्ह चिंता चिंतचें न्हय आमी जैत वेल्ल्या मरणाचेर जैत वेल्ल्या जेजूचेर दिश्ट कांसोवया मरणाचेर जैत वेल्ल्या सडवंदारचेर दिश्ट कांसोवया ताणें मरणाचेर जैत वेला बापान सर पदवी ताच्या हातान दिला सर पदवी एक घडीभर पोरण्या खरारान पळया देवान कोणाक सोण घाला दानियेलाक वागाच्या दोलीन गेल्ल्या वेळार हाबाकुका द्वारे जवान धाडले त्या सुवातेर हाबाकुकाक सिंहाची दोली खंय आसा कळीतच नातली जाल्यार त्या सुवातेर त्या देवान हाबाकुका जवान धाडले आपल्या पातयेल्ल्या भुरग्यांक कोणाक देवान सोडला आज ह्या सकाळच्या वेळार आमचो भावार्थ जेजू थंय घट करया जेजू थंय हे हर एक दिसा म्हज्या फेंतकस्ताच्या परा पर्यंत आमी हर एक दिसा जेजूच्या मोगान एक जावंक जाय जेजू लागीं बळवंत जावन रावंक जाय हे म्हणजे कश्टाचेर अकंताचेर अस्कतकाचेर भिरांतीचेर कावजणीचेर आमी पातळी दवरूंक नजो म्हज्या मोगाचे न्हू हाचेर सगळ्यान जेजून जैत वेला आमी जायते वोन त्या दनयाची भुरगीं जावन आसात आमी जायते वोन त्या जेजू सडवंदाराची भुरगीं जावन आसात आमी म्हज्या त्या खातीर हे कावजणीक आमी भिवंक नजो म्हज्या मोगाचे न्हू पळया इस्रायल परजा केदाळ्यान म्हाका उडा आसूंचे ताणें एक पटी उलो मारले जावं फुरो देवा लागीं परजा सांगाता म्हणून पळय देवान जण नेकल्यांक त्या सुवातेंतल्यान बचाव केले तस्सो धनी तस्सो सडवंदार तस्सो जीवदातार आमच्या मदें आसा एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमचे हात आमच्या काळजां दवरया आतां जेजूक अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासया आमी दुबावली घडी आमी जेजू लागीं समर्पीत करून मागया सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर बाबार्थान म्हाका घट कर तुज्या मोगा लागीं म्हाका एक जावन दवर आनी मागया प्रत्येक तरांच्या दिसा मोगाळा जेजू आज कितल्यांचें ऑपरेशन आसा ICUंत आसा वेंटिलेटर आसात मरणाचे तणी आसा लास्ट स्टेजीर आसात कोणी आज हॉस्पिटल एडमीट जावंक वता कोणाची डिलिव्हरीचो डेट जावन आसा जावं फुरो खंयचे टेस्ट आसा आज काकूत कर तांकां जण एकल्यांचे दया दाखय तुज्या रक्तान नितळ कर अभिषेक कर जेजू सोम्या कितलो काम ना कोणाचे इंटरव्यू आसा कोणी पयले सो ते कामाच्या सोदण्यार आसा कोणी पैन करनासात कोणाचें बरें कार्य आसा आयच्या दिसा जावं फुरो आज विंगड कोणाचे रिणाचे समस्या आसा येला म्हाका येता म्हणला विंगड समस्या आसा जेजू सगळ्या समस्यांतल्यान परिहार लाभय तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादा बेसांवां दैवी कृपा आमच्या जण एकल्याच्या जिवितां वळून दी
तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां जाणकल्यान भर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. Serveis por tu mozo, sur podvedar. Jesus tu mozo mo, Jesus tus mozorais, tus mozo serveis por. Sarga vakani stuti. Jesus. Jesus tus mozo mo. Praise the Lord. म्हज्या मगजच्यानू ह्या ब्रेस्तराच्या आयचे सुमीचे समाधान आमी जाणकले अनुभव करया. तसो जेजू तुमकां समाधानान भरून दी. असमाधान बेजारा इराराय तुमच्या तावन तो जेजू पयस करून दी. आज सांजेर 6:30 वरां मिसाचें बलिदान 7 वरां तावन आमचें आराधन आसा. विशेष रितीन सुटकेचे मागणे आसा. इनर हिलिंग एडोरेशन 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेष पेकोणीचे मागणे म्हज्या मगजच्यानू त्या खातीर एकामेकाक सांगा. जायती पावण्या सांजे तुमी भाग घेया ह्या मागण्या जमोतीक. तशेंच आसता लँग्वेज कोंकणी ट्रान्स आनी इंग्लीश आमी जायते पोस्टर घाला. खंडीत जावन आज सांजे आमी जाणकले मेळया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बसरूची म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजो पुताक कर्ली इन्स्पेक्शन प्रॉब्लेम आसले. तो केदां पळयल्यार सीक पडते रावतालो. ताका काले खाल्यारय जेवल्यारय ताका जायनासलेले. तो 2-3 फावटी तो हॉस्पिटलांत एडमीट जालो. हांव ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसली. हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजो पूत सदांच रिपीट करनासले. हांव आतां म्हजो पुताची भलायकी मस्त बरी आसा. 5-6 म्हयने जाले ताका खंयचे प्रॉब्लेम येना. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनच आसा आतांय. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या म्हज्या पुताच्या जिवितांत धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घा दितां. तशेंच आमच्या पसत गेल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक तशें पाद्रा बांकी हांव काळजांत उपकार बावडटां. अर्घा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. अर्घा जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. सर्वेस्पर देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक हांव साक्ष दितां. थोड्या तेंपात हांव म्हजे भयण म्हजे लागीं उलयनातलें. हांवें डिवायन मर्सीच्या पंगडाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें आनी हांव तें सदां सांगून आसली आनी मागण्यांत हांव भाग घेतली. थोड्या दिसां उपरांत म्हजे भयण ताच्या कुटुंबां सांगता म्हज्या घरा आयलें आनी उलोवन बरें करन आसा. आनी एक साक्ष जावन आसा. म्हाका थोड्या म्हयन्यांत हांव काम नासतना घरा आसली. हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी देवाचें उतार दिलें. हांवें सांगून आसतना एका हप्त्या भितर म्हाका पयलें काम केल्ल्या संस्थेंत हांव परत आपयलें आनी हांव कामाक वेतें आसा. म्हज्या जिवितांत अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी आमच्या खातीर रात दीस मागून आसच्या डिवायन मर्सीच्या पंगडांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू. हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव स्टेफी गोन्सालेस. हांव होन्नावर थावन उलयत आसा. म्हज्या जिवितांत केल्ल्या व्हड अजापा खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या हाती बोटाचेर मस्त चमकुळे आसले. ते अशें जाले की म्हजे हात पडोवंक जायनासले. हांवें मस्त डॉक्टराक दाखयलें पूण डॉक्टरान गूण जायना तें म्हूण सांगलें. हांवें वखद लायलें पूण थंय कांय प्रयोजन जालें ना. हांव 1 वर्सांतून ब्रदर प्रकाशाचें मागणें पळोवन आसलें. तशेंच एक दीस ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आमच्या होन्नावर गांवांत मटतकेरी फिरगजेंत करेजमाच्या 2 दिसाच्या रितेर आसलें. हांव आनी म्हजें कुटुंब ह्या मागण्याक भाग घेतले. ह्या रितेरेचे वेळार म्हज्या बोटाचेर हांवें हात धरून रडून मागलें आनी दुसऱ्या दिसा थावनूच चमकोळी गूण जावंक लागली आनी म्हज्या बोटा समा जावंक लागले. इतले व्हड आश्चर्य केल्ल्या म्हज्या देवाक हांवें काळजांत उपकार भेटयतां. अर्गा जेजू, होगळाप जेजू, हालेलुया जेजू. आनी तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक याजकांक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां.
थँक्यू जेजू. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया. सिल्विया मँगलोता उलयता. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्घ दिवंक आशेता ताणें केल्या सर अजापा खातीर. हांव घर क्लीन करतना पांय निसरून सकयल पडली. म्हज्या पांयांक बोटाक मार जालो आनी म्हजो पांय सुजलो. हांव डॉक्टरा कडेन गेली. ताणें म्हणलें हॉट फ्रॅक्चर जाला म्हूण. ताणें बोटाक प्लास्टर घालें. 3 हप्त्या उपरांत एक्सरे काडूंक सांगलां. आतां म्हाका पांय दुखाना. हे एक व्हडलें अजापच म्हणयेत. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. हांव दोळ्यांच्या डॉक्टर सशीन गेल्ली. डॉक्टरान म्हाका कॅटरेक्ट प्रॉब्लेम आसा आनी वैकी ऑपरेशन करूंक सांगलें. म्हाका मस्त बेन दिसलें. हांवें विलोनाच्या मागण्या वेळार मागोवंक मॅसेज घाल्ली. उपरांत हांवें दुसऱ्या डॉक्टराक दाखयलें. ताणें सांगलें तुका कांयच प्रॉब्लेम ना. तुजी दिश्ट बरी आसा. कॅटरेक्ट प्रॉब्लेम ना. 1 म्हयन्याच्या वॉकात कंटिन्यू करूंक सांगलें. देवाक जावंक अर्घ. तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या भावाचें स्कूटर धर करतना ताच्या आंगा वयल्यान पडलें. ताका कांयच मार लागूंक ना. देवाक जावंक अर्घ. तशेंच म्हज्या भयणीच्या धुवेक बरें आशिल्लें काम ताका फोव जाल्ल्या खातीर हांव अर्घ दितां. हे मागणें आयकूंक सुरू केल्या उपरांत म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबान मस्त बरेंपण लाभलां. थँक्यू जीसस फॉर गिविंग अस प्रिस्ट ब्रदर प्रकाश अँड हिज टीम. आमचो बोवाड चड आनी चड तीर केल्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. थँक्यू जीसस.